केल्ली ही आता एक 1 वीक बॅक तितून एक केसान जाल्ले की दोनी एक नेबर रावताले वो एक्यू आसा वयर रावतालो आनी एक चली आसा ती सकयल रावताली ग्रावंड फ्लोर आनीक रावन तेंच्या दोगांचो फ्रेंडशीप जालें आनी फ्रेंडशीप जावन हो भुरगो आसा तो एक पेंटर म्हणून काम करतालो हांगासर आनी फ्रेंडशीप जावन मागीर तेंचे दोगांचे कॉन्टेक्ट जावन मागीर हेणें भुरग्यान तेजें कितें गलत काम केलें जेणें आनी वो मागीर हांगासरल्यान एक 2-3 म्हयने जाले तो हांगासरल्यान गेलो आनी आतां फुडें एक चली आसा फुडें आमकां कळ्ळें की आतां भुरगे आशिल्ले ते आमी हितून घातलेले आपणा थंयच्यान कळ्ळें की ते पोटान दुखता म्हणटा तें ताका मेडिकलाक गेले आनी थंय कळ्ळें की ताका ते 4 मंथ्स प्रेग्नंट मागीर तेजें इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट जालें आमी CR रेजिस्टर केलें आनी रेजिस्टर करून आनी हेजे फाटल्यान मागीर डिटेल इंट्रोड्युशन करून ताका फायंड आवट केलें हो कोड कितें सगळें मागीर तेणें सांगलें आमकां चली सांगतकूच मागीर हाजे आमी डिटेल ते भुरग्याक आतां भुरगो आसा तो गोंयान नाशिल्लो वो आतां यंग भुरगो 21 इयर्साचो आनी हेका मागीर सोदपाक आमी आमचे टीम बीन कॉल केले आमी सगळे आमचे डिटेल इन्वेस्टिगेशन घेतलें आनी डिजिटल इन्वेस्टिगेशन ताजें आमी लोकेशन बी फायंड आवट करून ताका आमी बिहाराक ट्रॅक केलो बिहाराक सिवान डिस्ट्रिक्टाक ट्रॅक केलो थंयच्यान आमी आमची टीम धाडून आमची वास्को पुलिसाचे ताका आमी ट्रॅक करून ताका हाडलो आनी सगळे अंडर इन्वेस्टिगेशन आमचो फॉलोअप करतालो आमचो प्युअरली आमचो कपिल नायक आनी ताजी फूल टीम वास्कोची आनी ताका फॉलोअप करून आमी ताका ट्रॅक करून ताका आमी आज सकाळीं ताका बिहारच्यान ताका आमी हाडून फॉर्मली ताका एरेस्ट केलो आनी फुडलें आमचें तपास काम तेजें चालू आसा.